After tourism, mining, and other key industries, agriculture remains a vital pillar of Goa's economy. While its contribution to the GDP stands at a modest 3.80%, thousands of families across the state still rely heavily on agriculture for their livelihood. In recent years, especially following the COVID-19 pandemic, a growing number of young Goans have turned to agriculture and horticulture as an alternative source of employment. On one side, the government touts various schemes and subsidies aimed at encouraging more youth to enter the agricultural sector. However, on the other, small-scale farmers, particularly those engaged in traditional farming, continue to face numerous challenges, from harvesting difficulties to the sale of their produce. The ongoing struggle of farmers in Goa is not just about saving their livelihood, it's about preserving their ancestral Khajan land. This land, which has been passed down through generations, now faces the threat of being acquired for the construction of the Bori Bridge. For these farmers, this Khajan is more than just soil. It's a treasure that has sustained their families for hundreds of years. As one farmer puts it, we don't want lakhs of rupees in compensation, we want our mother. आता तुम्ही मोदल्यान व्हरता तेजा म्हणजे तितून सपोज आनी 40,000 स्क्वेअर मिटर देखून जमीन आसत जाल्यार तितून कितले एटलीस्ट 25 पूण फार्मर्स आहा 25 फॅमिलीज तेंचे मल्टिप्लाय कर 1000 लोक तेजे जियेता तेंचे फोटो काडून दवरचो पडटलो कसोच त्या काजान सलवार जायना मोदल्यान क्रॉस करून वता मागीर तेंचो सर्वीस रोड करता जालें तें काजान हें काजान उरपाचेंच ना मागीर खोडी आसा ती खोडी क्रॉस करून दुसऱ्या काजनांत येतलें तेंवूय जाल्यार मदेंच्यान मोदल्यान वता कशें पूण एडजस्ट करपाचें आमकां आमी गोवोरमेंटाच्या बराबर आसा प्रोग्रेस जावपाक जाय डेवलपमेंट जावपाक डेवलपमेंट एट वॉट रेट इट शूड बी बॅलन्स इट शूड बी सस्टेनेबल indigenous people their community is doing this fishing pisciculture and agriculture over here. जेन्ना आमी नितीन गडकरी बरोबर मिटींग जाली तेन्ना आमी गेले तेन्ना ताणें आमकां सांगलां तुमकां कॉम्पन्सेशन बरें मेळटलें तुमकां उदकाचे पयशे बरे मेळटले आनी कितें मागीर आमगे थोड्या शेतकारांनी सांगिल्लें आमकां पयशे नाकाय आमगे ती थोडी थोडी शेतां इल्लीं शेतां फकत पीक जाता आमी फकत जेयताय ती आमकां जाय अशें म्हूण सांगिल्लां आतां प्रॉब्लेम जाता कितें सगळें कोमदाद आहा ती उगी आहा कोमदाद मेन म्हणटा ती कोमदाद ही शेत कोमदादीची आमगेली न्ही ती म्हणल्यार आमगे पयलीं सावन रोयताय म्हटल्यार ती आमगेली जाताय ती शेत आतां कायदे प्रमाणे आनी त्या कोमदादीचे मनीस जाणाय ती आमगेली शेत म्हूण म्हणल्यार तें मुडों वचनाय कित्याक कितें पयशे मेळ्ळे तेजे नांवार म्हणल्यार चड पयशे तांकां मेळटले म्हूण. Goa has long depended on coconut as a major horticultural crop. With an annual production of approximately 128 million nuts and an average yield of 5,000 nuts per hectare, coconut farming once covered around 26,000 hectares of land. But this success story is slowly withering away. A massive disease outbreak has ravaged the state's coconut palms, drastically reducing production. Once the pride of Goan farmers, coconuts from the region are now being replaced by those from Kerala. The situation has had a significant impact on local markets, where Goan coconuts are losing their value. माइट सेल आणि नाल लागपाचे कमी झाले एक झालं नाल लागपाचे भरपूर प्रमाणात कमी झालं आणि बारीक जाता बारीक जाल्यान बाजारात रेट मेळना कॉन्ट्रॅक्टर लोक घेयना मागीर सवाय दिवचो पडटा सवाय दिल्यार आमकां थोडीशी गव्हर्मेंट सबसिडी दिता पण सगळे नालाक सबसिडी मेळना बारीक नाल ते भायर उडयताय सामके बारीक आसता ते भायर उडयताय आता ह्या वर्साक पावसा वादळान शिवडी जवळ 150 माडाची शिवडी मोडल्या थोडे माड कुसोन मरतले शिवडी मोडल्यानंतर ते कुसोन मरतले शिवडी मोडली की रोखडे दिसना ते जवळ जवळ 1 म्हयन्यान ती शिवडी मोडून पडली जाल्यारच आमकां दिश्टी पडटा तेचे पयलीं कळपाना की तो माड मोडलो शिवडी मोडल्या काय आसा ती ताका आमी ट्रिटमेंट केला पण कितले जगतले ते 150 भितर आमकां समजना थोडे तरी मरतलेच परत घालचे पडटले आमकां रेट इतली कमी जाला की ह्या आतां आमी भाटाक काम करता पळय सारें घालता उदक दिता वखदां घालता जाल्यार ती रेट आमकां परवडना गव्हर्मेंट सरासरी एवरेज 12 दिता पण ती थोडी वाडोवन दिल्यार मातशी बऱ्या पडटा आसतलें गव्हर्मेंटान
गोंयाक जे नाल्लाची उत्पन्न करपी शेतकार आसा तांकां ह्या वर्साक मोठो धक्को बसलेलो आसा आनी तो धक्को म्हणल्यार जो रायनोसर बेटल नांवाचो जो कीड आसा तेणे जी माडाची कळां आसा ती सगळी खावन उडयल्ली आसा आनी उत्पन्नाक खंय तरी शेतकारांक कमी जाल्लें आसा त्या खातीर आनी जे शेतकार आसात ते म्हणटात की गेल्या त्या वर्साक तेंचे 10 ते 15 भितर अशे माड हे किड्यान खावन उडयल्ले पूण ह्या वर्साक सारकेच 100 ते 200 भितर जे माड आसा ते खालेले आसा आनी आतां तांकां कितें करूं अशें तेंचे प्रश्न पडलेलो आसा. तेणी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक एक रिक्वेस्ट केल्या की जाता तितले बेगीन तांकां कितें तरी सोल्युशन दिवचें आनी नाजाल्यार गोवोरमेंटा थ्रू तांकां कितें तरी जे तांकां कंपेन्सेशन आसता हेजे खातीर तें दिवचें अशी तेणी मागणी केल्ली आसा. नाल्ला रेट लास्ट म्हळ्यार 25 रुपये सांगता वा 28 रुपये सांगता 200 बत्ती आहा ती 28 सांगता आनीक 200 बत्ती 28 90 बत्ती आहा ती 25 रुपया आनी 120 बत्ती आहा ती 22 रुपया. मग आमी घालपाक कशें आनी सांग लास्ट शेप आहा ती 15 रुपये मिठा आनी ती मिठा आपल्याक बी परवडना आनी आमी विकपाक गिरायकाक लोक कशे कितें अशें तशें म्हणटा 10-15 रुपयान हाडलेला 15 रुपयान दिना म्हणटा भाटकार विचारून गेला 15 रुपयान राश हाडून तुमकां आमी घालप कशें अशें म्हणटा 10 रुपयान राश आहा आतां नाल्लांची म्हणटा भाटकार. On one hand, the coconut crop is under threat from disease, while on the other, the cashew crop, once a reliable source of income, is shrinking year by year due to climate change. In 2022-23, cashew production reduced by nearly 50%. Goan cashews, known for their unique taste and GI tag, are facing an uphill battle in the market. Inferior quality nuts are being sold under the label of Goa cashews, with no robust system in place to prevent this from happening. Farmers are left frustrated, calling for stronger government action. The government's support for organic cashew growers has also fallen short. While farmers demanded a minimum support price of 175 rupee per kilogram, they've been offered only 150 rupees. Even worse, technical glitches in the seed procurement system mean that just 20% of farmers benefit from the support price. Despite an annual production of nearly 13,000 tons, Goan cashew farmers are struggling, as this cash crop fails to deliver the cash to the farmer's pocket. Sugarcane is another cash crop that fills the farmer's pocket more than rice, cashew, and coconut. In fact, it is difficult to match the equation of Goa and sugar factory. Through the Sanjeevani factory it came together, the farmers started cultivating sugarcane on a large scale. But now with the closure of the factory, the way forward for the farmers is also closed. The government, while aware of the situation, seems unable to provide a long-term solution. It's clear that compensating these farmers won't be sustainable for an extended period. Farmers facing an agonizing question: what next? What crop can they turn to after so many years of sugarcane cultivation? ही जर गेली 5 वर्ष 1920 पासून फुडें आज 24-4 वर्ष जर सोडली जाल्यार 33 वर्षपर्यंत आमी हो धंदो व्यवस्थितरित्या केलो. फायदो लुकसाणी ही वेगळी गजाल, तरी सुद्धा ऊस उत्पादन हे एक क्षेत्रांत सगळ्यांनी राखून दवरले. 1920 नंतर अशें जालें की कारखानो हो मोडकळी केला आनी तो केन्नाय मोडोन पडपाक शकता हे एक कारणा खातीर त्या वेळा वयले सहकार मंत्री गोविंद गावडेन तो कारखानो बंद केलो आनी सांगलें की 1 वर्स भितर आपूण तो रिनोवेट करता आनी परत आपूण फुडल्या वर्सा साकून तो सुरू करता. मागीर पळोवपाक गेले जाल्यार तो फुडल्या वर्सा सुरू जाला. त्या वर्सा सरकारान आमचो ऊस घेतलो आनी लैला ह्या फॅक्टरीक खानापुरा करून तो घातलो. मागीर 21 जाले, 22 परत प्रश्न उप्रास जाल्यार 22 कारखानो सुरू करपाची कांयच हालचाल सुरू जाली ना. मागीर आमी एक मुवमेंट सुरू केलो शेतकऱ्यां मदीं आनी सरकारा दरबारी वचून आमी एक रिक्वेस्ट केलो, बाबा अशेंच जर तुमची बेगीन जर सुरू जायना जाल्यार आमचे सर्वायवल कशें, आमी कशें जगपाचें. मागीर तितूंतल्यान बऱ्योचश्यो मिटींग जाले नंतर सरकारान एक स्कीम इंट्रोड्यूस केली की आमी 5 वर्सां भितर कारखानो सुरू करतात आनी ते 5 वर्सां खातीर तुमकां थोडेशे आमी एक आर्थीक सहाय्य दितात की जेणे करून तुमी तुमगेले क्रॉप कशें तरी सर्वाय आनी तुमगेले उपजिविकी चलतली. अशें थोडून सरकारान सुरवाते साकून 3000 अशी 5 वर्सां खातीर 200 कमी रुपये करीत
2002ची लास्ट इन्स्टॉलमेंट अशी करून एक पॉलिसी फ्रेम केली आणि त्या प्रमाणे आमकां गेली 4 वर्सां सरकार व्यवस्थित पयशे दिता. पूण जो मेन पळय कॉज आशिल्लो, जे मेन कारण जे खातीर आमी हे पळय कन्व्हेन्शनाक डिमांड केल्लो, ते मेन कारण आशिल्लें की 5 वर्सां भितर कारखानो सुरू जावपाक जाय. सरकारान तो 2 वर्सांसून जर सुरू केल्लो जाल्यार आमकां हेजी फुडली कांय तेंगे पयशांची जरूर नाशिल्ली. आमी आमगे धंदो परत सुरू करून व्यवस्थित तो चालीक लायता आशिल्ले. पूण आयज म्हणजे हे आतां 2024 5वी वर्स सोंपता, अजून पर्यंत कारखान्याक एकही गोष्टीचो कांयच तितून म्हणजे नवीन यंत्रणाय बसयली ना. तो परत रिपेअर करपाचे दृश्टीन कांयच हालचाली आमकां नजरेक आमच्या येनात. आमी चौकशी केली तेन्ना एक फॅक्टरीवालो म्हणपा आपूण चलयता आनी तो आमी रिपोर्ट सरकाराक असो दिलो, बाबा फॅक्टरी चलोवपी तयार आसा. तेन्ना सरकारान आमकां सांगलें त्या फॅक्टरीवाल्याक घेवन यो आनी तो फॅक्टरीवालो आयलो आनी ताका सांगलें तुमचो प्रस्ताव दी म्हणटा तेणें प्रस्तावूय दिलो 8-10 दिसां भितर हाडून. आनी प्रस्ताव दिवन आमी प्रत्यक्ष सीएमा मेळ्ळे आनी सीएमान ताका सांगलें तुजो प्रस्ताव जो आसा तो एकदम बरो आसा, तुका म्हयने भितर फॅक्टरी हातांत दिता. ताचो प्रस्ताव असो आशिल्लो की आपूण ही फॅक्टरी चलयता आनी सरकाराक 1.25 लाख रुपया भाड्यापोटी दिता आनी गोंयचें ऊस क्षेत्र आपूण आपल्या स्वताच्या हेजेर वाडयता. ऊस तोडणी, लावणी, तितूंतलें म्हणजे शास्त्रीय कितें जी पद्दत आसा ती आपूण फॉलोअप करून गोंयच्या शेतकारांक आपूण वयर हाडटा. आनी आमकांय ते दीस दिसलें आज मुख्यमंत्री आमकां म्हयने भितर तेज्या हातांत ही फॅक्टरी दितलो आनी उशेल शेतकारां फुडली वाट दिसतली. पूण आज जवळ जवळ हे गोश्टी 1 वर्स जायत आसा, अजून पासून ते कांय फुडें गेल्लें ना. आनी तेंचो जो कितें प्रायवेट पब्लीक हितूंतल्यान जो कितें हें काडला तो सादारण इंडस्ट्रीवाल्यान न परवडणारो आसा. तेन्ना आमची इच्छा आशिल्ली सरकारान हे अशे जे कोण घेवपी आसा तांकां दिवन आमकां शेतकारांक वाट दिवची आनी नाजाल्यार फुडें गोंयची शेती फुडें मूव जावपाक मुश्कील आसा. देशाचो प्रधानमंत्री म्हणटा की विकसीत भारत, गोंयचो मुखेलमंत्री म्हणटा विकसीत गोवा. जाल्यार हे घोशणा तुमी दितात आनी संजीवनी साखर कारखान्याचेर एक PPP ह्या तत्वाचेर तुमच्यान एक प्लांट घालून गोंयच्या शेतकऱ्यांक एक विकसीत करपाक तुमच्यान जायना. तुमच्या दिसान दिसान डेव्हलपिंग सामकें मोठ्या प्रमाणात गोंयांत चालू आहा. गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हो एक शेतकरीच, तेजेडेन एक डेरी फार्म आसा. जाल्यार ताका तेजे अंतकरणां दिसना की संजीवनी साखर कारखानो कितें तरी तेजेर अपग्रेडेशन करून मॉडिफिकेशन करून तो ल्हान बसून प्लांट घालून पर डे 500 टन बसून क्रशिंग करून गोंयच्या बारीक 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 शेतकऱ्यांक एक पोट भरपाचें साधन करपाक जायना सरकाराच्यान. सांगे, केपें तालुका, काणकोण तालुका, दारबांदोडा, पेडण्यां, वाळपय ह्या भागांनी जे पारंपारीक ऊस उत्पादक आसाय ते आजुनीच ऊसा भितर इंट्रस्टेड आहाय. आमी संजीवनीचे परकिनू जो ऊस आमी कारखान्याक घायला तेजे आमी शेअर होल्डर जाल्याय. सरकाराचो दोळो त्या 17 लाख स्क्वेअर मिटर जमनीक आहा. आमकां खबर आसा सरकाराच्यान इथॉनॉल प्लांट हांगा सेटअप करपाक जायना. गोमंतक ऊस उत्पादक संघटनेचे पदाधिकारी फाटले 2 म्हयने फाटीं मुखेलमंत्र्याक वचून मेळ्ळे. मुखेलमंत्री स्ट्रेट वे सांगता तुमी कॉन्ट्रॅक्टर हाडाय. जर शेतकऱ्यांनी जर कॉन्ट्रॅक्टर अशें पोसून दवरलेले आमी शेतकरी कारखानो चलयता आसलेले, तुमचे कडेन दिनाशिल्ले. तुमी गैरमार्गान तो कारखानो हातीन घेयले कडेन आसा. हांव प्रशांत एलायस प्रकाश पुरुषोत्तम गांव देसाय, हांव हायकोर्टात PIL घालपाच्या वेवस्था भितर हांव पळय. हांवें सगळें डॉक्युमेंटेशन रेडी करून दवरलें PIL घालपाक. मागेलें PIL डिसेंबर पयलीं रजिस्टर जातलें हायकोर्टात. कारण आमचेर अक्षरच अन्याय जाले कडेन आसा आनी सरकार करप्शना प्रोटेक्शन दिता. आमचे फुडें आतां मोठो प्रश्न आहा, बाबा हें आतां फुडें कशें जावपाचें. हो जर कारखानो जर सुरू करना जाल्यार आमी ऊस म्हणजे हेजे फुडें आमी ह्या जमनीक कसलें क्रॉप घेवपाचें. कित्याक ऊसा व्यतिरिक्त आमी हितून अजून पर्यंत कांयच केल्लेंच ना. ऊस जर आतां बंद जर पडलो जाल्यार सगळी जमीन पडंग पडपाची आनी आतां हेजे नंतर माड आनी केळी आनी सुपारी लावन ते आमी कांय खावपाक पावपाचें ना. Another traditional crop in Goa is feeling the squeeze from foreign competition is banana. Yes, while some farmers with enough land and water have ventured into banana farming, it's not without its challenges. Diseases, unpredictable weather patterns, and even pests like monkeys and wild animals have plagued this crop.
Take the case of Shankar Gawas. A hard-working farmer from Shelday planted nearly 1,500 banana trees on his 4 acres of land. But, despite his dedication, he says the costs and labor required make this crop barely sustainable. In the past 50 years, banana production in Goa has seen a modest increase from 6,500 tons to just 27,000 tons. But as demand for Goa continues to rise, traders from other states have swooped in, capitalizing on the market. गव्हर्मेंट हें आमकां सांगता की हें रे तें रे तें रे म्हणून आमी तें कितें केल्लें केळी रोयल्ले तेकाय ते लेबर लागताय आनी तें चड फायदेशीर ना म्हणजे लॉस वयता तितून आनी भितर तें सारेंय घालचें पडटा गव्हर्मेंटान कांय सारें दिलें ना कांय ना आनीक तुगेले हें दिलें ना वखद दिलें ना कांय ना पूण तें आमी स्वता हाडून मारचें पडटा पूण तें सगळें खर्च जाता चड आनी त्या खातीर तो आमकां तें सगळें परवडना अशें करून तें हें जाता लॉस जाता तें प्रॉफीट बी तें सांगपाक आमकां लज दिसता तें कित्याक तें सांगून कांय फायदो ना कित्याक लोक म्हणटले हें कसलें प्रॉफीट आनी कितें काय म्हणून. आतां केळीचे बाग म्हळ्यार गोंयां आनी खंयचे केळ्यो अशें म्हणटले पूण गोंयाकय बी केळी रोवपी फार्मर्स आसात पूण खंय तरी तेंचेर गव्हर्मेंटाची नजर ना अशें दिसून येता कारण तुमी पळयात ते केळी रोयिल्ले आसात ते खंय तरी बारीक आसा जिवान आनी केळ्यां घड सुद्दां आसात ते बारीक आसा आनी हेजेर जे मोठे प्रॉब्लेम जे आसा हे सगळे कारण जें आसा तें म्हणल्यार एका प्रशिक्षण ना जे फार्मर्स आसात ते आपले ओन रोयतात खोणकूल मारले केळी रोयल्यो अशें करतात पूण तांकां खंय तरी केळी रोवन जाता कितें करपाक जाय हेजें प्रशिक्षण ना सो तें जें म्हणणें आसा की एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जे एग्रीकल्चर करा म्हणटात तेणी खंय तरी तांकां प्रशिक्षण दिवपाची गरज आसा आनी तेंची केळी जातात त्योय बी घेवपाची गरज आसा जेणे तांकां मोठे एक मोटिवेशन मेळटलें तशेंच भायल्यान जे केळी हाडटात ते गोंयाकूच केळी तयार करून केळी उपलब्ध करून गोंयकारांक स्वयंपूर्ण करतले अशें ते म्हणटात पूण अशें कांय दिसून येना सो एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन ते रिक्वेस्ट करतात की तांकां प्रशिक्षण प्रोवायड करचें जेणे ते आनी मोठ्या प्रमाणान केळ्याचें फार्मींग करूं शकतले. While large investments in agriculture and horticulture have made headlines, small farmers in rural areas continue to face significant challenges. In Goa, many farmers grow various types of cucumbers, a crop that enjoys steady demand in local markets. However, these farmers are not assured of stable prices, and there's no guarantee of a market to sell their produce. For those living in remote villages, the situation is even tougher, as transporting their crops to urban centers proves to be a major hurdle. For farmers like Dilkhush Gaokar from Kavrepilla, the journey to market is fraught with danger. आता हांव धंदो करूंक लागल्यार 20 वर्सां जालीं. हांव गांवांनी गांव भोंवून बाजार करता गाडयेन घेवन सामान घेवन वचप गाडयेन गांवांनी सप्लाय करप आनी आतां पूण तो आतां बसोंक लागलो. आतां आमी अशें ह्या साकवान वचोन दीस काडले. आतां आमच्या भुरग्यां तर फ्युचर आमगे बरें जावपा जाय न्हू. आमी आतां जाणटे जाले आमच्या भुरग्यां बरें जावपा जाय. भुरग्यां तरी आमच्या हो पूल असो जावचो असो म्हणून हे गव्हर्मेंटा कडेन मागणी अशी आसा म्हागेली. गोंय उदरगतीच्या पावलांचेर चल्लां हें खंय तरी फोट गजाल अशी दिसून येता कारण हे तुमी म्हाज्या फाटल्यान तो पळयता हो साको जो आसा हे साको 6 घरां पर्यंत वचपाची लोकांची वाट जावन आसा आनी ही न्हंय जी आसा ही पावसा दिसांनी घेवन उग्र जाता आनी असले जे साको आसा ते उडोनी वयता. आतां हे साकोवाचे बोडयोय पळयात केन्नाय समज बोडी तुटली जाल्यार पांय भितर वचून पांय मोडपाची बी शक्यता आसा. अशेंच हे गांवचे लोक आतां जे हे भाजी जे विकतात तितून हो दिलखुश गांवकर जो 20 वर्सां जाली भाजी विकता मेन रस्त्यार येवपा खातीर 4-5 किलोमिटर चलोन येवपा पडटा पूण हे सगळे जो एग्रीकल्चर या भाजी पालो विकपा खातीर ताका न्हंय क्रॉस करपाक पडटा त्या खातीर 6 घरांच्या लोकांनी मेळून हो साको बांदलो आनी हेच साकोवाचे हेल्पान हे रस्तो जी न्हंय आसा ती क्रॉस करतात आनी रस्त्यार येतात आनी आपली भाजी पालो विकतात आनी पोट भरतात. सो अशें ही परिस्थिती आजून पर्यंत आसा हे गोंयाक एक खंय तरी लजेची गोश्ट आसा. सद्याक एक बारीकसो 6 घरां खातीर एक बारीकसो पूल सुद्दां ना. हे खंय तरी अशें दिसून येता की खंय तरी आमी खंय तरी पयलींचे काळाक आसा काय कितें अशेंय दिसता. आनी आतां पळयात हे लोक अशेंच आपल्याचे जिवाचे खेळोन
हे साकवा वयल्यान चलत येतात आनी वयताय बी. तशी ल्हानूय भुरगीं आसात. सो सरकारान हेजेर गंभीरतेपणे लक्ष दिवपाची गरज आसा. अशे बारीक बारीक गांवांनी हे लोक कशे जगतात तेजेरूय लक्ष दिवपाची गरज आसा. पूल ना न्हय, उदकांतल्यान नाल्यार साकवान घेवन येवपाच्यो. 10 पावटी कांकड्यां हेज्यो जाल्यार 7-8 पावटी मारून पडटा. आमी 4-3 पोटली घेवन कमेस करता रस्त्यार येवपा रातची न्हंयेंतल्यान आनी पावसा साकवा वयल्यान. तुवें पळयला साकवू? आमच्या ऑफिसांतल्यान आमी वेगवेगळे तरेचे सबसिडी दितात जेणे करून फार्मर्स मोटिवेट जातलो आनी जे आमचे एग्रीकल्चर आसा केपें तालुक्यांत ते चडान चड शेती करतले आनी थोडोसो एक सबसिडी मार्फत शेतकारांक आदार लागतलो. ह्या प्रमाणे वेगवेगळे तरेचे सबसिडी दितात. गेल्या वर्साक 23-24 वर्साक आमच्या ऑफिसाच्या मार्फत आमी 5.5 कोटीचे रुपयाची सबसिडी शेतकाऱ्यांक पावयले आनी जवळ जवळ 3,000 ते 3,500 शेतकाऱ्यांक एप्लिकेशन केल्ली आनी इतले लोकां खातीर आमी सबसिडी पावयली. आतां त्याच बरोबर सबसिडीच्या बरोबर आमी वेगवेगळे ट्रेनींग प्रोग्राम घेता शेतकाऱ्यां खातीर. आमची एक आत्मा म्हणून सेक्शन आसा त्याच मार्फत आमी कल्टिवेशन प्रॅक्टीस कशी करप, सुदारीत कल्टिवेशन, सायंटिफीक कल्टिवेशन वेजिटेबलाक, मागीर ऑर्गॅनीक फार्मींग, मागीर वॅल्यू एडिशन कशें करप. आतां एक क्रॉप कितें केलें तितून वॅल्यू एड करून ताका चडान चड पयशे उत्पन्न कशें मेळटलें त्या प्रॉडक्टाचेर तेजे खातीर ट्रेनींग दिता. मशरूम कल्टिवेशनाचेर, मागीर पेस्टिसायड कशें एप्लाय करप हेजेर बी ट्रेनींग दिता. हें आत्मा आमच्या सेक्शनाच्या मार्फत. म्हणून आमी आमच्या केप्यां भागात चडान चड भाजी जाता पावसाळ्यात आनी म्हणून आमी 50 किलो सुमार भाजी दिल्यो आनी 50% सबसिडीचे भाजयेचे बियां दिल्यो, जवळ जवळ 50 किलो. हितून मेजर आसलेले ते काकडेचे आसले, वाल आसली, भिंडी आसली, मागीर चिटकी मिटकी आसली. आमचे एक गांवांक उदाहरण दिवपाचें म्हळ्यार आमचे मांगाळ, काजूर आनी पिल्लां, मायणां ह्या भागांत चडान चड लोक आतां काकडी आनी घोसाळी हे रोवपाक जाल्यात. 1-2 वर्सां पयलीं ह्या तिनूय भागांत जवळ जवळ 30 ते 40 लोक काकडी रोयताले किंवा वांयगी रोयताले किंवा घोसाळी रोयताले. आयज आमचो जवळ जवळ ह्या तिनूय गांवांतल्या 120 लोकांनी काकडी आनी भाजी रोवन तेणी हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाक नेतुर्ली हांगा घातला. आमच्या रिकॉर्डा प्रमाणे, म्हायती प्रमाणे जवळ जवळ 40 टन सुमार भाजी, काकडी आनी घोसाळी बी अशें आसा ती ह्या वर्साक तेणी ऑलरेडी नेतुर्लीचे आमचे हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचे जे कलेक्शन सेंटर आसा तेतून तेणी घातलेली आसा. Moving now to a story of resilience in rural life, where the end of the agricultural season brings a new challenge for many laborers. Every morning, as the sun rises, groups of common laborers head to the forest. Their task? To pick and sell jasmine flowers. It's a laborious process, but for many, it's their only source of income. These flowers, small and delicate, are more than just petals. They represent survival. Some laborers use the earnings to pay for their children's school fees. Others need the money for daily medicines to keep their families healthy. And that's the harsh reality. There's no certainty. Without buyers, the flowers, picked with such care, often end up offered to the gods, with nothing left for the laborers but another day of hard work and hope. माझे नाव अजित विठ्ठल नायक. आमी आवेडे रावतात. आमची जाय आसा न्ही ह्यो आमकां रातची 3-2 आमी येवन काडचे पडटा नाल्यार जायना. आतां पयलीं सारके कोण जायां येवपाक कोण मेळना. आमी धंदो करपाचो आनी आमकां जाल्यार आतां 40 वर्सां हो धंदो करता. आनी पयलीं आमगे जाणटेले हो धंदो करतालो. हे आमी रस्त्यार रावन अशें विकून काडटा. मार्केटाक आमकां तितलें खबर ना न्हू. मार्केटाक कितें केलें सगळ्यात वयता तें म्हणटा तें परवडना आमकां. रस्त्यार रावले जाल्यार कोण कोण कितें घेता. हो आनी कितें करता पळय हो धंदो जाता आतां. मार्केट गेल्या काय मार्केटाक प्रत्येकाला आपली असं शॉपां आसता म्हणटा ते धांवडयता कळ्ळें. ते कितें म्हणटाले हांगा रावनाका थंय रावनाका म्हणटा ते बरें आपलो रस्त्यार रावन बिजनेस करता बरोबर न्हू. तुका कितले टायम लागता हें सगळें काम करपाक? हाका सकाळी 4 उठता आनी सांजच्या 3 घरा वयता. सो आतां जायात कितले अशी बागा आसा हांगा बरी? कांय ना रे म्हळ्यार 100-200-300 इतलेच. कितें 500 रुपया मेळटले अशें ना. आनी कितें म्हाजी मोटी लायल्या हांवें जाय पूण 500 रुपया मेळटले अशें ना. येल्यार येले नाल्यार पयशे देवा खातीर.
आनी दुसरो काय ना तुमकां पडटा काय ना In today's economy, many young people are seeking quick financial gains, leading them to distance themselves from agriculture. Meanwhile, climate change poses a significant challenge for farmers across the globe. Despite this, only a small fraction of farmers are engaged in sustainable practices. Access to climate-friendly technologies remains limited, and crucial resources such as water management, training, and market opportunities are in short supply. This lack of support makes it increasingly difficult for farmers to thrive. Adding to the concern, critics argue that the government's priorities seem misaligned, as it appears more focused on catering to foreign investors than on preserving the environment and supporting local farmers.